At the inauguration of Somnath Swabhiman Parv 2026, Chief Minister Pramod Sawant said the Somnath temple, despite repeated destruction in the history, was rebuilt every time, symbolizing resilience and faith. He also referred to Goa's history during the Portuguese era, stating that temples were destroyed in the villages as a step towards religious conversion and to prevent people from gathering for prayers and cultural practices like bhajan and kirtan. सोमनाथ पर्व म्हणजे कितें तर आमी म्हणटा की 1000 वर्सां पयलीं गजनी हांच्यांनी सोमनाथ मंदिर जे गुजरात हांगासर आसा तें मोडून उद्ध्वस्त केलें आनी तें मंदिर जें आसा पळय न्ही हें परत एकदां तें बांदलें. म्हणजे सोमनाथ आमी जेन्ना म्हणटा पळय न्ही हें एकदां न्ही तर सोमनाथ मंदिर हें कितलेशेक फावटी आक्रमण ज्यांच्यांनी ह्या देशाचेर केलें तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंदिरां मोडपाचो प्रयत्न केलो. गोंयांतूय बी तो इतिहास आसा, मुद्दामून तुमी काडून पळयात. पोर्तुगीजाच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं व्हडलें आक्रमण कोणाचेर केलें, तांच्यांनी धर्म परिवर्तन करच्या पयलीं आमची देवळां नश्ट करपाचें काम केलें. तांच्यांनी प्रत्येक गांवांतलें देवूळ मोडून उडोवचेलें, नश्ट करपाचें. हें कित्याक केलें तर लोकांनी एका जाग्यार येवचें न्ही, लोकांनी भजन किर्तन मनन करचें न्ही आनी आपलो धर्म सांबाळून दवरचो न्ही म्हणून केलें. आनी सोमनाथ पर्व हें ताजें उदाहरण आसा. जितके फावटी देवूळ मोडलें तितके फावटी तें परत बांदलें. सगळ्यांत लास्ट आमी जें म्हणटा सरदार वल्लभभाई पटेल आमच्या देशाचे लोह पुरुष, हो तेन्नाचे होम मिनिस्टर हांच्यांनी हें देवूळ परत एकदां उबारलें आनी तें देवूळ उबारल्या उपरांत तेन्नाचे राष्ट्रपती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांच्या हस्ते ते देवळाचें उक्तावण केलें आनी त्या उक्तावणाक आयज 75 वर्सां पुराय जाता. आनी त्या 75 वर्सां पुराय जाता हें आमच्या खातीर खूब अभिमानाची गजाल आसा. अभिमानाची गजाल इतक्या खातीर आसा, मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींनी हें वर्ष सोमनाथ पर्व वर्ष म्हणून सेलेब्रेट करपाचें थारायलां. देशभर वेगवेगळ्या धार्मीक स्थळाचेर, धार्मीक स्थानाचेर वेगवेगळे कार्यक्रम जावपाचे आसा. तशाच पद्दतीचो आयचो हो पयलो कार्यक्रम गोंयांत आमी ह्या ओल्ड गोंयच्या आमच्या तपोभुमीत हांगासर म्हणजे जेन्ना आयोजन करता, हांव सगळ्यात पयलीं अभिनंदन करता आनी आभार व्यक्त करता. जगद्गुरू नरेंद्रचार्य महाराज हांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. हांव अभिनंदन इतक्याच खातीर करता की आमकां सगळ्या जाणांक आमी पळयताले की ओल्ड गोवा म्हणजे कितें तर ओल्ड गोवा चर्चीन वचूंक जाय म्हणूनच फक्त लोक येताले. हाज्या पलीकडे लोक कित्याक येनाशिल्ले. आज जर लोक हांगासर येता आसत जाल्यार कित्याक येता, आमी म्हणटा नरेंद्र महाराजांच्या मठांत वचपा खातीर येता. आमी म्हणटा गोवेश्वराच्या देवळात आमी हांगासर तेजें दर्शन घेवपा खातीर येता. हो बदल आसा आनी हो बदल आमी पळयता. गोवेश्वराच्या टेम्पलांत आज सकाळीं आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक हांच्यांनी त्या लिंगाचेर अभिषेक केलो. आमचे राजेश फळदेसाई आनी तुमचे कितलेशेच भावीक तो अभिषेक करपा खातीर म्हणजे आमी आमचें भाग्य म्हणटा की ताज्या हांव तर म्हाजें भाग्य म्हणटा, कारण त्या देवळाच्या उक्तावणाक अभिषेक करपाचो योग आनी उक्तावण करपाचो योग म्हाका मेळ्ळो. हें म्हजें भाग्य आसा. येदें व्हडलें पुण्य आनी केन्ना मेळचें ना. येदें व्हडलें पुण्य म्हाका तांच्यांनी मेळोवन दिलें. त्या खातीर हांव सातत्यान म्हणटा की अशाच पद्दतीचो हे आज ज्या पद्दतीचो हांगासर लिंगाचेर अभिषेक जालो आनी परत एकदां म्हणजे गोंय भुमी ही देवभुमी म्हणून प्रचिती देत आसा. आज हांव पळयतालो की आतांच आमदार म्हाका सांगतालो की गोंयभरांतले जितके ट्युरिस्ट जे म्हणजे गोंय भुमी ही देवभुमी म्हणून प्रचिती देत आसा. आज हांव पळयतालो की आतांच आमदार म्हाका सांगतालो की गोंयभरांतले जितके ट्युरिस्ट जे सांस्कृतीक ट्युरिस्ट म्हणून येता, जाका आमी म्हणटा टेम्पल ट्युरिजम, ते सगळे ट्युरिस्ट आतां गोवेश्वराचें टेम्पल हांगा येवपा पळोवपा लागले. कारण त्या सगळ्या जाणांक एका देवळान गेल्या उपरांत 12 ज्योतिर्लिंगाचें दर्शन जर जाता आसत जाल्यार कोण त्या देवळांत वयचो ना. म्हणजे त्या देवळाचें दर्शन घेवपा खातीर समेस्त गोंयभरांतल्यान आनी देशभरांतल्यान, कारण ज्योतिर्लिंगाचें दर्शन जर हांगासरूच जाता एकाच देवळान गेल्या उपरांत जाल्यार नक्कीच लोक ते पळोवपा खातीर येतले. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमी म्हणटा की हो पर्व जो सुरू केला सोमनाथ पर्व, ह्या निमित्तान सनातन धर्माची वृद्धी जातली,
देशातल्या वेगवेगळ्या धार्मिक स्थानाची उन्नती जातली आणि आमच्या सारकिले सगळे लोक जी भावी पिढी आमकां सनातनी पिढी आणि धार्मिक पिढी जी निर्माण करपाक जाय आमचे फुडले जनरेशन आमी जरी तांकां म्हटलें की जेन झी पण जेन झीक सुद्दां म्हणजे सनातन धर्म कितें आणि संस्कृती कितें हे कळपाची गरज आसा आणि ते कळपाक जाय म्हणून ह्या सोमनाथ पर्वाचो उद्देश आसा आणि ताकाच लागून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता की त्यांच्या काळात अशा पद्धतीची देवळां आणि धर्म संस्कृतीचे रक्षण हे खूप मोठ्या प्रमाणात जायत आसा